नमस्कार भयणीनो आणि म्हज्या सगळ्या आयकप्यांक परतून एकदा माय मोगाचो येवकार अस्तुरी कार्यावळींत. आयज बुधवार 12:05 हो वेळ आयची कार्यावळ घेवन येता लायव्ह फोन इन अस्तुरी कार्यावळ. आयच्यो मुखेल सोयऱ्यो आर्किटेक्ट सोहा च्यारी. आयचो विशय आसा इंटिरियर्स आनी मॉडर्न कॉन्सेप्ट्स, सजावट आनी आधुनीक संकल्पना. तुमच्या सांगातान आसा सदां भशेनूच हांव चारुशिला. भयणीनो आनी सगळ्या आयकप्यांनो, ह्या कार्यावळी खातीर खूब खूब प्रश्न हांगा आयिल्ले आसात. ही लायव्ह फोन इन अस्तुरी आमच्या स्टुडियोत आसा आर्किटेक्ट सोहा च्यारी. नमस्कार सोहाबाय. नमस्कार. तुका कार्यावळीन आकाशवाणी परिवार आनी आमच्या सगळ्या आयकप्यांच्या वतीन माये मोगाचो येवकार. धन्यवाद. आयकप्यानो, म्हज्या स्टुडियोन एक सुंदर अशें चली भुरगे स्टुडियोन आसा सोहा च्यारी आर्किटेक्ट. एक ताजी सुंदर असो हांसो सगळें टेन्शन ना करता. सो तुमी जर इतली हसतमुख सुंदर चेहऱ्याची जाल्यार तुमच्यो सगळ्यो साकारिल्ल्यो कलाकृती बी सुंदर आसतल्यो. आमच्या स्टुडियोत तुमी आयल्यात. कितें सांगनशें दिसता तुमकां कार्यावळ सुरू करतना? म्हाका खूब खुशी जाता हांगा आपयल्या बद्दल. हांव खूब धन्यवाद मागता. रेडिओ हो खूब एक इम्पॉर्टंट असो फॅक्टर आशिल्लो ल्हान आसतनाच्यान आयकता. म्हणजे एकदम असो रेडिओ सुद्दां नासलो तरी लायक आमी खंय ट्रॅवल करता जाल्यार कारींच्यान तो आयकप. FM रेनबो हें नांव सदांच ल्हान आसतनाच्यान कानार पडलेलेंच आसा आनी आतां हांगा आयज येवन म्हाका खूब बरें दिसता. सोहा, तुका हांव सोहाच म्हणटा. तुका एक गजाल सांगता की आतां आमचो रेडिओ आयकुपाक तुज्या घरान रेडिओ सेट आसपाक जाय अशी गरज ना. हांव सदांच म्हज्या आयकप्यांक सांगता, म्हजे जे आर्टिस्ट येता तांकां सांगता, तुमचो जो फोन आसा ताजेर तुमी न्यूज ऑन एअर हें ॲप डावनलोड करून मागीर सगळें थंय सिलेक्ट करून रेडिओ गोवा सिलेक्ट करून FM रेनबो, आमचें म्हादय चॅनल आनी विविध भारती ही तिनूय स्टेशन्स तूं आयकुपाक शकता. सो हाज्या फुडें तूं आनी म्हजे सगळे आयकुपी फोनाचेरूच रेडिओ आयकतले अशी हांव आस्त बाळगितां. सोहाबाय, तुका न्ही कार्यक्रमाची वळख करून दिवची जाल्यार आमकां हो लायव्ह फोन इन आसा, पूण तरी सुद्दां न्ही म्हाका आमी जेन्ना कार्यक्रमाची घोशणा करतात जावं आमी सोशल मिडियाचेर घालतात तेन्नाच न्ही आमकां खूब फोन येता. अशे म्हाका खूब फोन आयिल्ले आसात, तांचे प्रश्न हांवें नोंद करून घेतिल्ले आसात. अश्यो खुबश्यो म्हज्यो आयकुपी भयणी आसा, मिलन नार्वेकार, जांचें नांव हांव घेता सदांच, त्यो म्हाका कितें सांगतात की आमी तुका प्रश्न विचारनात, तूंच तुज्या आर्टिस्टा कडल्यान सगळी म्हायती काडून घे. सो सगळ्या म्हज्या आयकप्यांक देव बरें करूं म्हणीत कार्यावळीची हांव सुरवात करता तुजी वळख करून दिवन. सोहाबायन आर्किटेक्चर ही पदवी गोवा कॉलेज ऑफ आर्किटेक्ट हांगासरल्यान घेतल्या. ताजी स्वताची अशी आतां सद्या प्रॅक्टीस आसा, बरोबर? आनी ताणें वास्तुशास्त्र मॉडर्न कॉन्सेप्ट हो विशय घेवन ह्या विशयाचेर तुवें पदवी मेळयल्या. आनी BIM कोर्स, आतां हो तुजो बायोडेटा जर हांव वाचपाक गेलें न्ही सोहाबाय जाल्यार अर्द वेळ हांगाच वतलो. तरी सुद्दां हांव थोड्या भितर तुजी वळख करून दितां. तूं डिझायन आनी डेव्हलपमेंट ऑफ रेजिडेन्शियल कमर्शियल प्रोजेक्टांक तशेंच प्रिन्सिपल आर्किटेक्ट सुपरविजन अशें तुज्या कामाचें स्वरूप आसता. तूं डिटेल्ड आर्किटेक्चरल्स ड्रॉइंग्स काडटा, 3D मॉडेल आनी सगळें प्रेझेंटेशन. तुका ह्या मळावेलो खूब वर्सांचो अनुभव आसा. सो ही थोड्या भितर तुजी वळख करून दिल्या. तुजो छंदूय तुवें आमकां सांगला, त्या छंदा कडेन आमी मागीर वळुया. पूण एक म्हाका तुज्या बायोडेटांतली गजाल जी हांवें म्हज्या तकलेन उरली की तूं हँडमेड हेअर एक्सेसरीज बी करता. सो ह्या विशया कडेन आमी मागीर वळुया. तुज्या आवडीचें हांव गीत घालतलेंच. पूण सोहाबाय, म्हजो कार्यावळींतलो तुका पयलो प्रश्न, ह्या फिल्डान तूं कशें आयलें? ह्या फिल्डान येवपाचें म्हटल्यार खरेंच इंट्रस्टींग आसा. हांव 9th आनी 10th आसतना एक एप्टिट्यूड टेस्ट आन्सर केल्लेली हांवें. अशीच हालीं ती आयल्या. सो तेतूर तुमचें कशें कितें, तुमचो कितें आवडटा, खूब प्रश्न आसतात तेतूर. मॅथ्स आसता आनी जनरल नॉलेज खूब आसता तेतूर. सो तातूंतल्यान म्हाका एक 2 स्ट्रिम्स अशे आयिल्ले वचूं शकता हांव. एक आर्किटेक्चर आयिल्लें आनी दुसरें सॉफ्टवॅर इंजिनियरींग आयिल्लें. आनी ताजे पयलींच्यान हांवें चिंतिल्लें तकलेन की हांव सायन्साच्या तितूंतल्यान कितें तरी करतलें. मायक्रोबायोलॉजी जावं एग्रीकल्चर. पण मागीर अशें जालें की करून पळोवया, एक एग्जाम दिवन पळोवया. म्हाज्या मम्मी पप्पांनी म्हाका प्रोत्साहीत केलें, तूं एक टेस्ट दी, ही नाटा एक टेस्ट आसता ती दी तूं
आनी अगदी थोड्याच एकदम कमी वेळाच्या हांवें अभ्यासान मागीर 12th जावन ही टेस्ट दिली आनी खरेंच पासूय जाली ती टेस्ट. आनी त्या हेतूंतल्यान मागीर हांव आयलें कॉलेजीन. कॉलेज सुद्दां अशी म्हणपाची म्हटल्यार की आमी चिंत्तली की एक कॉलेज, क्लासरूम, 3 जाणां एका हाचेर बसतात बेंचार, 2 जाणां बसतात. हांवें येवन सगळेच न्ही बसले म्हाज्या खातीर. वयतले जाल्यार एक डेस्क एकल्या खातीर. ते बी लायक वेगळें वातावरण. खरेंच वेगळें वातावरण आनी इंट्रस्टींग असलें आनी चॅलेंजींग असलें. पण म्हाका तें खूब आवडलें करपाक. इवन दो लायक हांवें चिंतूंक नासलें तें, पण आतां पळोवंक गेलें जाल्यार म्हाका दिसता हें म्हाज्याच खातीर असलेलें. ओके. सो तुज्या चेहऱ्यावेलो हांसो आमकां खूब कितें सांगून वता. सुहाबाय, म्हाका न्ही एक म्हत्वाचो असो प्रश्न, म्हणजे म्हाका ताणें काल फोन केल्लो मुकुंद कामत म्हणून, सावय वेरेसावन. आमी डायरेक्ट प्रश्नाकूच वचुया. मुकुंद बाब कामत, सावय वेरेसावन, आमकां तांणी फोन केल्लो. ते म्हणटात की आपलें अशें पोन्नें घर आसा राजांगणाचें, तें आपल्याक घर तशेंच दवरून ते ताका ताजी अंतर्गत सजावट करपाक जाय जाल्यार आपणें कितें करप? ताका खंयच फोडाफोडी बी करपाची ना, पूण ताका तें बरें करपाक जाय. कळ्ळें. मुकुंदजी, तुमच्या प्रश्ना खातीर खूब धन्यवाद. तुमचें अशें घर एक आसप सद्याच्या हेतूर खूब व्हडली गजाल आसा, आनी तेवूय राज आंगण आसप. तेतूर राज आंगण आसप म्हणल्यार तें ऑलरेडी तुमचें घर खूब थंड दवरता. एक वेंचुरी इफेक्ट म्हणटात तेका. हय, राजांगण म्हणजे तुळस आयली. हय, एक कोर्टयार्ड जालो म्हणजे तेचो इंग्लीश टर्म. तर तुमी सजावट करतली जाल्यार हांव म्हणटलें तुमी आसा तशें घर दवरपूच तें डेफिनेटली. आनी तुमी करतली सजावट जाल्यार तुमी टायलिंग चेंज करूं शकता तेजें, जावं तुमी मॉडर्न टायलिंग न घालता एक अशें वेगळे पॅटर्नचे टायल घालूं शकता, डिफरंट पॅटर्न्स करूं शकतात. देन तुमी थोडे फर्निचर आसा जे थोडे मॉडर्न न वता एक अशें ट्रेडिशनल हातूंतल्यान फर्निचर चेंज करूं शकता तातूर. देन कर्टन्स, अशें कलर थियरी एक आसा, कलर थीम फॉलो करून तुमी करूं शकतात हें. सुहाबाय, मुकुंद बाब कामतांच्या प्रश्नाक हांव जोड दितां. पयलींचें घर म्हणजे नळे आयले न्हय, हय हय. तें कितें करप ताका? किंवा फोर आसता, मागीर फोराच्या वयर नळे, तेन्ना तांणी कितें करप? नळे आसप आनी गोवान हे खूब सुंदर अशें घराचें हें कशें दिता, घरपण अशें दिता, एक आयडेंटिटी कशी गोवाची, थंडसाण दिता. आनी दर वर्सा पावसा पयलीं प्रत्येक जाण आपले नळे साफ करून परत हें करून वाशे घर शिवतात, वाशे बी चेंज करतात. तुमी ते नळे तशेंच दवरपाक जाय म्हाका दिसता. तुमकां जाय जाल्यार थोडे फार चेंज करून ते तशेंच दवरपाक जाय, कित्याक ती एक अशी सुंदरता आसता गोंयच्या घरांची. तांच्या जाणटेल्यांनी एक खूब आपली मेहनत कश्ट घालून तें घर तयार केलां आसतलें. सो आतां तांच्याच प्रश्नांतलो म्हजो फुडलो, तांणी कोणाक कॉन्टेक्ट करप? तेंच्यांनी कॉन्टेक्ट करप, एक तर आर्किटेक्टाकूय करूं शकता. आर्किटेक्ट कितें करतलो, पयलीं पळयतलो भिंतींनी आनी कितें मजबूत आसा, आनी कितें चेंज म्हणजे करूंक जाय, तुमकां जर कितें करूं कशें दिसता, वाडो कशें दिसता, आनी एक रूम हें करूशें दिसता जाल्यार तो पॉसिबल आसा काय ना. पॉसिबल आसा जाल्यार तुमी तो आतां वयलो माळो कसो करतली जाल्यार तो तुमी वुडान करतली काय तुमी ते स्ट्रक्चरलान करतली, RCCन करतली, हेजो डिसिजन एक तोच घेवं शकता. तेच्या मागीर हे सगळें पळयतकूच खंय तुमचें कितें डॅम्पनेस बी आसा जाल्यार तो इशू वगैरा एक पळोवचो पडटलो. कित्याक करपाक घेतलाच हातीन जाल्यार सगळें पळोवनूच करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता की मुकुंद बाब कामतांचो हो सुंदर असो प्रश्न, आनी तुमी तांकां खूब जाप दिल्या. आतां पोन्नें घर म्हणजे नळे, राजांगण आनी बांय सुद्दां आयली न्ही. हय हय. सो बांय कडेन सुद्दां तांचें बरें तांच्यांनी करूं येता. सो हें सगळें करपाक तांणी आर्किटेक्टा कडेन संपर्क करूं येता. सो सावय वेरेसावन मुकुंद बाब कामत, तुमकां खूब खूब धन्यवाद. सुहाबाय, म्हाका दिसता आमी खूब उलयली आनी तुमच्या कडेन म्हायती आनीकूय म्हाका खूब प्रश्न आयले. सुहाबाय, म्हजो फुडलो प्रश्न म्हणजे जो पयल्याच प्रश्नाक रिलेटेड आसा. मुकुंद बाब कामत आमकां तांणी विचारिल्लें की पोन्नें घर, आनी तुमी तांकां बरी करून जाप दिली. सो म्हज्या मनान एक प्रश्न आयलो. आतां सगळ्यांचीच पोन्नी घरां आसतात खेड्यांनी, गांवांनी आमच्या. सो पयलीं जी सजावट आसताली म्हणजे आमच्या जाणटेल्यांनी कितें तरी मनान धरून तें बांदलां आसतलें, आनी आतां आमी घरां बांदतात जाल्यार म्हाका असो प्रश्न पडटा की कितें तातूंत बदल किंवा फरक कितें आसा? पयलींच्या हातूर पळोवंक गेलें जाल्यार लाकडाचें काम खूब यूज जातालें. लाकडाच्या कामांनी नक्षी काम करून
भिंतींचेर जावं आमी आतां बेश्टे खिळे मारतात पण ते अक्षरशा लाकडाचेच अशे करताले, जावं अशे कॉर्नीस पीस म्हणटात आमी ते, फॉल्स सिलींग जावं तेतुरूच करताले पयलीं. ताचे मागीर आतां आयला POP, सिमेंट शीट्स हे सगळें आयलां. तर आतां अशें जालां आसा 2026 की खुबशे लोक पयलींच्याच हितूर वचपाक सोदतात. बरोबर. मटेरियल्स वायज वगैरा Antique म्हणटात. एंटिकान हय, हय. वयतात. सो इन अ वे मॉडर्न सुद्दां आयलें. मॉडर्न तेच्या मागीर लोकांक अशें दिसलें की खूब जालें, लाकूड हेवी जालें. मागीर मॉडर्न आयलें, लोकांक व्हडल्यो खिडक्यो जाय जाल्यो, धवोच हे जाय जालो. तेच्या मागीर आतां परत एंटीक हातूर आयलें. पण मेन हालींच्या हितूर वयतात ते कम्फर्ट. एक स्वताची स्टायल हे करून कशें कितें करूं शकतात लोक. कम्फर्ट म्हणजे सोय न्ही. सोय, म्हजे कडेन हय. जागो इल्लोसो आसा आनी त्या जाग्यान म्हाका सगळें जाय आसता. हय, ते मनशाचें हेच आसता की आपल्याक हेंय जाय, तेवूय तेंय जाय, जाय, हय. सगळेंच जाय. पण शेवटी आपूण पळोवपाक जाय की आपल्याक एक्चुअली कितें जाय. एक न्हिदपाक एक बॅड जाय सारकें, एक धाकटें आसत जाल्यार, जावं धाकटें सायड टेबल जाय तेका, एक आपले कपडे दवरूंक एक कबड म्हणा, वॉर्ड्रोब म्हणा तें जाय, कितें वाचतलो जाल्यार खुर्ची जाय आनी टेबल जाय पळोवंक गेल्यार. सो मनशान चिंतपाक जाय की पळयलें म्हणून सगळेंच जाय अशें ना. आपल्याक कितें जाय, तें जावं आपल्याक basic. बेजीक. हय. आनी मेन म्हणल्यार एक असो एक प्लेन कलर हे दवरून तेतूर मागीर कशें तुमचें फर्निचर स्टँड आवट कशें जातलें तें पळोवपाचें. आणि आता पळया सुवाबाई, म्हज्या मनान आनी एक प्रश्न आयलो की आतां आमी घर बांदता. सपोज घर बांदता आतां जागोच कितलो म्हारग. हय. आनी आमी सगळ्यान पयलीं इंजिनियराक सांगतात. सो ताच्या बरोबरूच आर्किटेक्ट अपॉयंट करप हें गरजेचें आसता. हय. बिकॉज आर्किटेक्ट अपॉयंट करतकूच तो तुमचें सगळें प्लॅनिंग करतलो. तुमकां कितले जाय, कितले रूम जाय, कशें कितें जाय, मागीर तुमचो जावं तो वॉटर टँक खंय येतलो, सेप्टीक खंय येतलें तुमचें, हाचे पसून तुमकां गार्डन जाय, कशें जाय, हें सगळें प्लॅनिंग पयलीं आर्किटेक्टूच करतलो तुमकां जाय तशें. आनी ताचे मागीर इंजिनियर येतलो, कशें कितें तेतूर म्हणजे बांदतना कशें कितें सुरू करपाचें, ओके. स्टील वगैरा तें सगळें इंजिनियर पळयतलो मागीर. सुवाबाई, हें जालें त्या घराचें. आतां हय. फ्लॅट. हं. आतां 4 भिंतींचो हो फ्लॅट आसता. तोय बी करपाक आमकां आर्किटेक्टाची खूब गरज आसता. हय. आतां फुडलो प्रश्न आमी घेता. सांताक्रूज सावन पुर्वा आमोणकार आमकां विचारता, इंटिरियर डिझायनर आनी डॅकोरेटर हाच्या मदीं कितें फरक? पुर्वाजी, तुमच्या प्रश्ना खातीर खूब धन्यवाद. इंटिरियर डिझायनर आनी इंटिरियर डॅकोरेटर अशें एक डिफरन्स आसा तितूर. इंटिरियर डिझायनर तुमचें लायक घर आसा जाल्यार तेतूर एक एक्सपिरियन्स क्रिएट करतलो. जावं तुमी भितर सरताच तुमकां कितें पयलीं दिसतलें, कशें कितें तुमचें फर्निचर फ्लो जातलें की तुमी मागीर वयता चलता तेका आपटच ना, सारकी तुमची वाट एक आसा. बरोबर. प्रॉपरली एक तुमी बसतली लिवींग रूमान जाल्यार तुमचो TV खंय येतलो आनी तेच्या मागीर खंय कशें कितें सगळें प्लेसमेंट जातलें तें सगळें इंटिरियर डिझायनर पळयता. आनी मागीर डॅकोरेटर जो स्टायलर आसता, जे इंटिरियर डिझायनरूय करता बट मागीर स्टायलिंगचो एक पार्ट येता तो पळयता डॅकोरेटर. म्हणजे जावं तुमचे कर्टन्स वगैरे आसात ते कशें कितें आसा, कलर थीम आसा तेतूर, कशी कितें ती फॉलो जाता, मागीर तुमी वस्तू दवरूं शकतात तेतूर, हे सगळें मागीर स्टायलराचो पार्ट येता. सो तशें पळोवपाक गेल्यार हें सगळें एकूच, एकूच, तरी सुद्दां स्पेशलायझेशन म्हणून आसता न्हय. हय. सो ताका लागून हे दोनूय आमकां लागता. सो पुर्वा, थँक्यू तुज्या प्रश्नांक लागून, तुका प्रश्नाची जाप मेळ्ळ्या. सोहा, म्हाका एक तुका विचारपाचें आसा की आतां हो म्हजो कार्यक्रम अनेक लोक आयकतात. समजा तांकां दिसलें की तांणी आर्किटेक्चरा कडेन वचप त्या विशया कडेन, जाल्यार आमी आर्किटेक्चराक वचपाक कितें करप, सगळें हें आमी म्हणजे तुमी प्रश्नाची जाप दिवपाक तयार रावात. आनी मुखावेले हे अनेक प्रश्न ताच्या पयलीं न्ही म्हाका तुमकां विचारपाचें आसा की कोणाकूय ह्या फिल्डान येवपाक जाय जाल्यार ताणें कितें करप? आवड ही जायच. आवड जायूच. सगळ्यान पयलो हय. हें आसा तो म्हणजे क्रायटेरिया तुका आवड आसता. खरेंच. मागीर आवड आनी ती जिद्दय जाय 5 बरोबर. वर्साचो कोर्स कंप्लीट करपाचो. सो ह्या फिल्डान येवपा खातीर एक तर 12वी सायन्स करचीच पडटा. ती करून मागीर एक नाटा एक नॅशनल लेवल एग्जाम आसता, एप्टिट्यूड टेस्ट आसता. त्या हातूर 2 भाग आसतात, एक आर्टाचो भाग आसता आनी एक अशे जनरल प्रश्न आसतात, अशे आर्किटेक्चर रिलेटेडूच म्हणजे जनरल नॉलेज टायप.
आणि हे आणि मागीर 12वीचो स्कोराचो एवरेज धरून तुमचो एक स्कोर येता. ओके. त्या बेसिसाचेर मागीर तुमची लिस्ट लागता आणि मागीर तुमी येवं शकता दिवं आणि शकता. हेचे प्रश्नांक म्हणजे एप्टिट्यूड टेस्ट तूं दिता ताका कसलो अभ्यास करप? तेच्या खातीर एक बुकां सेपरेट आसा? बुकां आसात, सेपरेट सिलेबस आसा. तुमकां मागीर कोचिंग तुमी घेवं शकता त्या बद्दलची. ओके. हें सगळें खंय जाता? पणजेन जाता. ओके. पणजेन कोचिंग क्लासीस आसात. ओके. सो तुमच्या कॉलेजीन आयल्यार ही सगळी म्हायती मेळटा. हय जे आमचे हे फॅकल्टी आसा ती गायड करता आणि पणजेन मागीर कोचिंग क्लासीस आसात थोडे सो ते सगळी तुमी म्हायती तुमकां मेळटा. सो म्हजी आयकुपी भयणी आसतली, म्हजी तरूण भुरगीं आसतलीं, विद्यार्थी, तांकां तुवें ही बरी म्हायती दिल्या. आतां तशें पळोवपाक गेल्यार एक बायल मनीस खंयच्याच क्षेत्रांत फाटीं ना, तरी सुद्दां एक म्हाका सदांच प्रश्न पडटा की म्हणजे आतां आमच्या लेवलाचेर येवन एक बायल मनीस म्हणून तुका ह्या क्षेत्रांत म्हणजे तुका बऱ्योय गजाली आसतल्यो, वायटूय गजाली आसतल्यो, तूं कितें उलोवंक सोदता सुहा? हांव ग्रॅज्युएट जालें तेन्ना अशें आसलें की अरे जालें आर्किटेक्ट, आतां जालें, आतां हांव करूं शकता. बट जेन्ना खरे प्रोजेक्ट्स हँडल करपाक गेले तेन्ना पयलींच सगळी म्हणजे जावं तो मागीर हे आसूं कॉन्ट्रॅक्टर आसूं, कार्पेंटर आसूं, पयलीं हे करतात की अरे हेका कळटलें काय ना, आपल्याक इतलें खबर आसा आनी हे येवन आपल्याक सांगतले आतां, अशें जाता तेंचें. बट मागीर मनान अशें धरप ना की अरे आपल्याक सकयल लेखता तो, अशें धरप ना. पण तांची मागीर तेंचे कडेन नॉलेज आसता आनी आपलो थोडो एक्सपर्टीज हे करून मेळून जाता मागीर. आपली नॉलेज आनी आपले स्किल्स वापरून मागीर तेच आसा एक अशें शस्त्र आनी हे करपाक की दाखोवं शकता की अशेंच बी जावं शकता. सुहाबाई, तुमचें काम, तुमची जिद्द आनी आपूण हें करतले हो विश्वास इज द बेज हय ऑफ तुमचें सक्सेस म्हळ्यार जाता. सो म्हाका दिसता की एक वेगळी उमेद दिवपी तुमची ही उतरां आसात. सुहाबाई, म्हाका एक सांगात, तुमचे अनेक क्लायंट आसतले. आतां हे तुमी ज्यांच्या अंडर म्हणजे ज्यांच्या बरोबर किंवा ज्यांच्या वांगडा किंवा ज्यांच्या मिळून मिसळून तुमी काम करता, जशें म्हळें कार्पेंटर, तांचो एक एटिट्यूड आसता, हाका कितें कळटलें, सो हें जालें. आतां म्हाका तुमकां विचारपाचें आसा क्लायंटा विशीं. आतां क्लायंटाक जाय म्हणजे जाय, मागीर तो ताजें टॅक्निकल किंवा ताजें शास्त्रीय कारण जर पळयना आसत जाल्यार मी अशा वेळार तुमी कशें हँडल करता? आमी एक जेन्ना हायर करता क्लायंट तेन्ना आमी स्टार्ट करता मेन म्हणल्यार मूड बोर्ड्स वगैरे दिवन तुमकां कशें आवडटा, कितें जाय, लायक्स डिसलायक्स तेजे वयल्यान सुरू जाता. ताजे मदीं अशें जाता की खुबदां क्लायंटांक सुचून येता की अरे हेवूय जाय, तेवूय जाय. तेन्ना बसून अशें करप, अशें हांव समजता की एक कॉन्वर्जेशन करप तेंच्या कडेन की एक्झॅक्टली तितूंतलें तुमकां कितें आवडलें त्या गोश्टींतलें. आनी शेवटी हांव म्हणटा की जर घर करता कोण, इंटिरियर्स करता जाल्यार तें पर्सनल आसता, स्वताचें आसता. हांव सांगूं शकता, अशें करूं शकता नावूय, पण तें मागीर शेवटी ती रावतली तेंच्या आवडीचें. मागीर खंय तरी एके वाटेन म्हाज्या एक्सपर्टिजान कशें कितें आनी तेंचोय आवड हें करून एक करप, एक हें म्हणटा हांव, कितें म्हणटात, फुडें व्हरप त्या गोश्टी. हय, म्हणजे ताका आकार दिवप. हय. आनी मागीर तो प्रोजेक्ट जेन्ना सक्सेसफूल जाता तेन्ना ती खोशी वेगळीच खुशी आसता. आसताच. हय. एक नूतन सिंगबाळ पणजेच्यान आमकां प्रश्न आयला की जेन्ना तुमचें काम जाता म्हणजे तुमच्या कडेन काम वता तेन्ना तुजो एक्झॅक्ट डिझायन प्रोसेस म्हणजे कसो जाता सुरू? नूतनजी, तुमच्या प्रश्ना खातीर खूब धन्यवाद. सो जेन्ना डिझायन सुरू करच्या पयलीं सगळ्यान इम्पॉर्टंट आसता क्लायंटा बरोबर बसून तेंची आवड निवड, तेंचे कडेन म्हणजे तेंच्या बरोबर तेंच्या कडेन कितलीं जाणां रावतात, कितल्या जाणांक कशें कितें आहा, मागीर तेंकां कितें आवडटलें, आतांच्या घरान ती रावतात तातूंत तेंकां कितें आवडना आनी कितें बदल जाय, हे सगळ्याचो पूर्ण स्टडी एक असो क्वेश्चनेर कसो आमकां करचो पडटा. तें करून मागीर कशें तेंकां कशें आवडटलें आनी कशें बरें दिसतलें जावं. मागीर आमचे थिम्स आसतात इंटिरियर्सान, कसल्या टायपचे थिमान तुमकां वचूंक जाय, जावं ट्रेडिशनल जावं काय मॉडर्न काय मागीर ते बोहिमियन, अशे खूब थिम्स आसतात. त्या थिमान बसून आमी सगळ्यान पयलीं करतात म्हणजे तो मूड बोर्ड. त्या मूड बोर्डान तुमच्या हेतूर सगळें येता की कसल्या कलर थिमान तुमी वचूं शकता,
कसल्या टायपाचें फर्निचर येवं शकता, जावं मागीर ते कसल्या टायपाची लायट, टायलिंग, त्याच्या बरोबर कशें बरें दिसतलें, हें एकदां तो फर्स्ट स्टेप आसता जेतूंतल्यान कळटा की कितें आवडूं शकता आनी कितें आवडूं शकना. ती आयडिया आयली की मागीर एक फर्निचर लेआउट प्लेसमेंट करून हळू हळू काम आमी सुरू करपाचें. मागीर एक आमी सॉफ्टवॅर्स यूज करता 3D 2D खातीर आमी 2D लेआउट्स करपा खातीर ऑटोकॅड आनी 3D खातीर स्केचअप. मागीर तेतूर मागीर एक्चुअल विज्युअलायजेशन जाता की कशें दिसतलें, कितें घातलें जाल्यार कशें दिसतलें, मटेरियल असो आसत जाल्यार कशें दिसतलें, हें सगळें करून तुमी तांकां प्रेझेंटेशनान हय प्रेझेंटेशनान दाखयता. सो अशा तरेन तुमचें काम सुरू जाता. हय आनी मागीर हें जातकूच सगळें की मागीर एक डिटेलिंग सुरू जाता. हो सगळो पयलीं क्लायंटाचो पार्ट आनी हाच्या मागीर मेन काम सुरू जाता जें कोणाकूच खबर नासता. मेन डिटेलिंग, तुमचे हँडल कसले घेतले तुमी, ताका कसल्या टायपाचे फिक्चर वयतले आनी मागीर मटेरियल खंयचो वयतलो, लॉंग लास्टींग, हें सगळें पळोवचें पडटा. हें सगळें आर्किटेक्ट पळयता आनी हय. क्लायंटाक सांगता. हय हय हय. सो नूतन सिंगबाळ, तुमच्या प्रश्ना खातीर धन्यवाद. सुहाबाई, म्हाका अशें आतां म्हणजे तुमचें उत्तर आयकतना म्हज्या मनान प्रश्न आयलो की हें आतां सगळें नव्या घरा बद्दल न्हय. आतां समजा हांव एका फ्लॅटान रावता किंवा हांव घरान रावता आनी म्हाका परत सगळें सजावट रिन्युवेट करपाक जाय जाल्यार कितें प्रोसिजर आसता? जाल्यार आतां म्हणटात न्ही की घर हें मनशाचें सामकें ओन पर्सनल, हें म्हणजे कशें एक सपन आसता तुजें तें आनी म्हणजे तूं त्या खातीर कितेंय करूंक शकता, कितलेय कश्ट करूंक शकता. सो आतां किचन न्हय म्हणजे तशें पळोवंक गेल्यार पळया, आयची गजाल फाल्यां आसना, एवरी डे इट चेंजीस. सो पूण एक दिसता न्ही आपलें एक बरें किचन आसचें, बायल मनशेक सदांच दिसता. सो अशा वेळार तुमी तांकां कितें कशें करतात? समजा आतां हांवूच आयलें, म्हजें पोन्ने फ्लॅट आसा, म्हाका म्हजें किचन, म्हाका हांगाच रावपाक जाय, म्हाका किचन सारकें करपाक जाय, जाल्यार मागीर कशें आसता तुमचें? किचन म्हटल्यार मेन एक बायले खातीर रांदतना वगैरा हाती कडेन सगळें जाय मेळपाक जाय. हय. सो ताचे खातीर न्यू म्हणजे आयला ते कॅबिनेट्स वगैरा करतात, हात पावताच रोखडेच तुमकां हे मेळ्ळे. प्लस ते नितळूय दिसूंक जाय. सो स्टोरेज युनीट, ताचे डिझायन वगैरा हे सगळें करूं शकता तेतूर. मागीर तेतूर कलर स्कीम, लायटींग डिझायन, अशें ओवरहेड कॅबिनेट्सांचे सकयल लायट्स घातली जाल्यार मागीर अशें घालतात हालींच्या हेतूर. सो दॅट लायक डायरेक्ट कावंटराचेर लायट पडटा आनी मागीर तुमकां अशें जायना की अरे काळोख जाता, दिसत ना आपल्याक रांदतना. सो अशे खूब नवे नवे कॉन्सेप्ट आयलात. आनी मेन म्हटल्यार एक म्हाका दिसता स्टोन जो आसता आनी जे लॅमिनेट आसता ते अशें सिलेक्ट करपा जाय जेचेर की डाग उरपा जायना. हय. आनी आमी रांदतना कितली खूब स्वच्छता पडटा. म्हळी जाल्यार पडटात न्ही ते. हय हय सो सिलेक्शन इज द मोस्ट हें. हय. सो म्हाका दिसता की तुमी आमकां एका वेगळ्या जगान व्हेली. प्रत्येक बायल मनशेचें एक किचन म्हणजे तिजो हक्काचो जागो आसता. सो तिका बरें दिसतलें की आपणें एक बरें करचें आसता तातूनच. सो हें सगळें शक्य आसा. शक्य आसा. ती इच्छा हय. आनी ऑफकोर्स फायनान्शियल तुजें हय. सारकें आसपाक जाय. सो सुहाबाई, तुमी आमच्या आयकप्यांच्या अनेक प्रश्नांक जापो दितात. आर्किटेक्ट सुहा च्यारी हांकां म्हजो फुडलो प्रश्न. सुहाबाई, सोशल मिडिया आनी तुमचें काम कितलें अफेक्ट करता? सोशल मिडिया दोनी तरेन अफेक्ट करता. एक बऱ्या तरेनूय आनी वायटूय. बऱ्या तरेन म्हटलें जाल्यार एक न्यू कॉन्सेप्ट्स कळटा सगळ्यांक, कयरेक चल्ला खंयसर तें कळटा, एक ओळख मेळटा कितें तुमी काम करता तेजी, बरोबर. एक एक्सपोजर मेळटा त्या तरेन लोकांक कळटा. वायट तरेन म्हटलें जाल्यार मागीर क्लायंटात कडल्यानूच पळोवपाक गेलें जाल्यार आमी डिझायन एक फ्रेमवर्क सेट करतात, क्लायंट घेवन येता, अरे आपूण पळयलें हें सोशल मिडियाचेर, अशें करूं शकता काय? सो होच एक असो ड्रॉबॅक जालो. पण तेन्नाय म्हणजे तांकां समजून दिवपाचें की करूं बी शकता, एक पॉसिबल आ जाल्यार करूं शकता. खंयचीय गोश्ट पूर्ण कॉपी करूं शकना आमी, बरोबर. पण त्या तितूंतल्यान इन्स्पिरेशन घेवन कितें तुमकां तितूंतलें आवडलें तें पळोवन करूं शकता. पिंट्रस्टूय एक असो कॉन्सेप्ट आसा की घे म्हणून, जो उठटा तो अरे हें पळोवन आमी करूंच शकता. सारकें कमी लेखता केन्ना केन्ना की तुमी कितेंच करतात,
पण ना ह्या हेतूर खूब डिटेलिंग्स वगैरे ते कोण पळयना मागीर जे कितलें सिलेक्शन करून कशें कितें डिटेलिंग सगळें करचें पडटा. मेन जे ड्रॉइंग सेट आसा जे आमी चिंतला ते कशें अस्तित्वान हाडपाचें हे सगळें बी इम्पॉर्टंट आसा. सो सोशल मिडिया एक बून आनी बेन असो आसा एक डिझायनर खातीर. नाण्याक दोन बाजू असं हय. म्हणटात न्ही तशें. सुहाबाई, म्हाका न्ही हो प्रश्न विचारपाक खूब आवडटा. जर तूं आज आर्किटेक्ट जावं नाशिल्लें जाल्यार तूं कितें करपाचें? जर हांव आर्किटेक्ट म्हणजे मेन म्हणल्यार म्हाका आतां आवडटाच हें करपाक, म्हाका खूब बरें दिसता. पण जर जावंक नासलेलें जाल्यार म्हाका दिसता हांव खूब कितें कितें जाता आसलें. म्हणजे हांव एक बिझनस ओनरूय जाता आसलें, जो म्हाजो आसाय बी सद्या बारीकसो. तेच आनी हांव तुज्या हय. बायोडेटान हांवें आनी वाचिल्लें. आनी म्हाका वाचनाची खूब आवड आसलेली. सो म्हाका दिसता हांव ल्हान आसतना एकदां लायब्ररीन बी वचप म्हजें खूब आसतालें. मागीर हांव तांकां तेन्ना म्हणटालें कितें केल्यार मागीर लायब्ररियन जावपाक मेळटा अशें हांव तांकां सो तुका विचारतालें. प्रत्येक गजाल जावची कशी दिसता? हय. आनी मागीर हांव एक वेळ लिटरेचर शिकता आसलें, मागीर वाचता आसलें. ओके. सो आमी सध्या तूं आर्किटेक्ट जाला आनी तुज्या म्हणजे बिझी शेड्युलांतल्यान तूं वेळ काडून हांगा आयला. हांव तुका धन्यवाद म्हणटा. आमच्या सगळ्या आयकप्यांच्या वतीन, आकाशवाणी परिवाराच्या वतीन तुका शुभेच्छा दिता की तूं ह्या तुज्या क्षेत्रांत खूब व्हडलें नांव तुका जोडूं. म्हजो फुडलो प्रश्न आसा न्ही की तुज्या हॉबिजानूच तुवें बरयलां की आपूण हँडमेड हेर एक्सेसरीज करता. हें कशें कितें? सो हें हांवें आतां थर्ड तुजी इयर. कला हय. आसा, तातूंत कला आयलीच. हय. हें म्हणजे हेर एक्सेसरीज बी कशें सुचलें? तें सुचप म्हटल्यार ते थर्ड इयरान हांवें सुरू केलें म्हाज्या. आनी एक तो फॅब्रीक म्हणजे ल्हान आसतनाच्यानूच आमी चली म्हटल्यार आमकां कपडे आवडटा, हय. गळ्यांचे, कानांचे कानातले. आवडटा. आनी म्हाजें कितें तुटलें जाल्यार हांवूच तें करूंक जोडूंक बी बसतालें आनी तशेंच दवरतालें. जावं हे हेतूलें ताका यूज करप. आनी मेन म्हणल्यार म्हाजी आत्या बीन आसा ते शिंवताली बीन. मागीर तिच्या कडल्यान तो उरलेलो कपडो घेवन जावं बावलेंक कपडे शिंव, अशें बारीक सारीक क्राफ्ट करप चालूच आसतालें. मागीर अशें एक असो आर्किटेक्चरान येतकूच शिकतकूच खूब तरेच्या हेतूंतल्यान मागीर अशें दिसलें की अरे हें फुडें व्हरपाक जाय खंय तरी, सोडपाचें ना म्हाका हें म्हाजो क्राफ्टाचें आसा तें. हें म्हाका म्हाज्या बरोबर व्हरपाक जाय. सो स्लोली हांवें तें अशेंच कपडो हाडून आनी चालू केलें बारीक बारीक. सोशल मिडिया तेच्या खातीर म्हाजो हें जालो, हेल्प जालो फुडें खपपाक व्हरपाक. गोश्टी. हय. हय हय. सो तुजी ही जी कला आसा ती दिसान दीस तुजी म्हणजे तुका ती डबल हें जायत वचूं अशें हांव मागतां. म्हाका तुका एक प्रश्न विचारपाचो आसा की हांव तुका म्हजें मागीर विचारतां. हो प्रश्न म्हाका माया प्रभुदेसाय हाणें विचारला तालिगांवच्यान. एक्चुली त्यो म्हज्यो रेग्युलर लिसनर. त्यो विचारतात जेन्ना कसलेंय आपलें आस्थापन किंवा आपलें घर जेन्ना आपूण हें करता, सजावट करता, ताका कसल्यो गोश्टी विचारान धरच्यो पडटा? म्हणजे उदाहरण दिवचें जाल्यार वेळ, मागीर खर्च. सो हाव डज दॅट म्हणजे तें कामकाज कशें सुरू जाता? एक्चुली तें सुरू जातना बजेट हो इम्पॉर्टंट आसतातूच प्रत्येक मनशाचो. सो तो बजेट धरून मागीर तुमकां बेस्ट हेतूंतल्यान जर तुमकां जर तुमचो सोफाच धरा चेंज करूसो दिसता बट तुमच्या कडेन बजेट ना जाल्यार तुमी मिनिमम हातूर ताजे जे कपडो अपॉल्स्ट्री म्हणटात ताका ते चेंज करूं शकता. तातूंतय तुमकां अशें एक न्यू आनी फ्रेश लूक येतलोच. सो गरज ना की प्रत्येक गोश्ट रिप्लेसूच करपाक जाय. ती परत रियूज करून जावं तेजेर मागीर नवें तुमी लॅमिनेट लाया त्या फर्निचराचेर अशें करूनय हें येता. हालीं मार्केटीन अशेंय आयलां की स्टिक ऑन टायल्स म्हणून येतात. सो तुमकां जर तुमचे हेजे वयले टायल्स जर पसंत ना जाल्यार तुमी ते स्टिक ऑनूय वापरूं शकतात. ओके. बट ते ड्युरेबल आसतलेच अशें ना, गॅरंटी ना तेजी. पण एक थोड्या दिसां खातीर एक लूक चेंज जाय तुमकां जाल्यार तुमी ते वापरूं शकतात. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार तुमकां जर तुमचो स्पेस लायव्हली करूंकूच जाय, जो कॉन्सेप्ट हालीं चल्ला बायोफिलिया, जातूर नॅचरल गोश्टी, नेचराक तुमी भितर हाडटात कशें, जावं मागीर तुमी ते प्लांट्स दवरात तुमच्या स्पेसान, ऑटोमॅटिकली तो स्पेस एकदम असो लायव्हली दिसपाक लागतलो. सो ह्यो ल्हानसान गजाली. हय. मेन म्हणजे क्लायंट आनी आर्किटेक्ट तांच्या
विचारांच्या आदान प्रदानानूच ह्यो गोश्टी फुडें वतात. हय. सो धन्यवाद माया, तुज्या सपोर्टा खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. सुहाबाय, एक म्हज्या कडेन 10-12 मिनटां आसा, 12 किंवा 13 म्हणुया. म्हाका एक प्रश्न विचारचोसो दिसता. तुमी मॉडर्न कॉन्सेप्ट्स वास्तुशास्त्र हो विशय घेवन तुमी अभ्यास आनी पदवी हासील केल्या. वास्तुशास्त्रा कडेन तुमी कशी वळ्ळी? खरें म्हटल्यार मेन आमकां कॉलेजीन आसता डिझायन एक शिकयल्लें, आनी जे रियल आसा की तुमी सन मुवमेंट पळोवपाक जाय, खंय कसो कितें आसा तो. मागीर तुमचे विंड्स कशे वयतात ते फॅक्टरान धरून, मागीर तुमचो जो आसा, तुमचो जागो आसा तुमी बांदतली जाल्यार सरावंडींग कितें आसा तेजें तें पळोवपाक जाय. हें चॅक करप जाल्यार आमचें सायंटिफीक प्रॉपर. ओके, सेम कॉन्सेप्ट्स वास्तुशास्त्रान आसतात. कोणूय क्लायंट आतां म्हाका पयलीं आयिल्ले की ना आमकां हाचेच प्रमाणे जाय आं करून, मागीर अशें जालें की अरे हेजे बेजीक तरी म्हाका खबर आसपाकूच जाय, म्हणून हांवें तें अशें शिकून हें केलें. पण पळोवपाक गेलें जाल्यार ऑलमोस्ट सेमूच आसा तें. आतां वास्तूच्या हेतूर म्हटलें जाल्यार जो सावथ सायड आसता तेतूर म्हणटात की तुमी चड विंडोज बी दवरूं नाकात, ओपनींग दवरूं नाकात. सायंटिफिकली पळोवंक गेलें जाल्यार सदर्न सायड आसा ही जी आमच्या अर्थार सदर्न सायड आनी इंडियान मेन खूब वत लागता त्या सायडीन. सो ती सायड मातशी कमीच ओपनींग आसल्यार हिटींग कमी जाता घरांनी. आनी मेन नॉर्थ सायड आसा जे वास्तून म्हणटात की चड ओपनिंग्स आसपाक जाय, ओपन स्पेस आसपाक जाय, कित्याक की त्या सायडीन सन मातसो कमी येता आनी ऑटोमॅटिकली सावथ वेस्ट सावथ सायड जर उंच जाली जाल्यार फुडल्या नॉर्थ सायडीन सावळी आयलीच न्ही. बरोबर. सो ते दोनी तालमेल सेमूच जाता मागीर ते पळोवंक गेल्यार. तुमचो वास्तुशास्त्र हो आवडीचो विशय. हय. अशें म्हणटात न्ही की आमच्या म्हणजे आमचें शास्त्र सगळे आमचो धर्म सगळ्या शास्त्राचेर अवलंबून आसता. आनी तुवें जें म्हळें की आपूण शिकिल्लें आनी हें दोनूय टॅली जातालें. हय. सो पयलीं कितें जातालें की घर बांदप खूब कश्टांचें आसतालें. तरी सुद्दां एक मनीस आपले सगळी मिळकत तातूंत घालून एक घर उबारतालो आनी आपल्या सोयी प्रमाण सगळें करतालो. पूण आतां तशें ना, आतां वास्तुशास्त्रूय आयलां. सो थोड्या भितर आमी वादान कसल्याच पडुया नाका. तुमी कितें सांगशात? खरें म्हणजे पळोवपाक गेल्यार इवन इफ तुमचें जर तुमकां अशें दिसता की तें त्या प्रमाणे ना जाल्यार तुमी एकदम अशें कोणा कडेन हें करून की ना अशेंच कॉपराचीच वायर घालपाक जाय, कितें तो ह्योच वस्तू दवरपाक जाय, अशें करपाची गरज ना. जे आमचे हे 4 डायरेक्शन आसात तितूर आनी 4 डायरेक्शन जातात, 8 अशी बारीक बारीक डायरेक्शन जातात. तेचे खूब जाता मागीर ते तितूर न वयता तुमी जर पळोवपाक गेल्यार एक डायरेक्शन जर सपोज नॉर्थ डायरेक्शन घेतली, नॉर्थ आनी ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट ह्या डायरेक्शनान असो ब्लू, असो वायट असो कलर वापरतात. सो तुमी अशे बारीकशे जर कलराचे सुद्दां अशें दवरले कितें त्या डिरेक्शनान जाल्यारूय ते एक हेतूर म्हणजे तुमकां लाभतलें तें. गरज ना की तुमी सगळे व्हडलेच हेतूर कोणा कडेन वचून तो सांगता अरे देवा इतलें जाता. आतां एक खूब फॅट न्ही की तूं करता म्हणून हांव करता, हांव करता म्हणून तो करता, तशें जावपाक जायना. सो टू वायंड अप द टॉपीक हांव अशें म्हणूंक शकता की आमी बरें वागप, कश्ट करप, प्रामाणीकपणान आपलें काम करप जाल्यार ह्या सगळ्या गजालींचें फळ आमकां मेळटा. सोहाबाय, एक 9 मिनटां म्हज्या हातांत आसात. सोहा, तुज्या आवडीची अनेक पदां आयकतना म्हाका एक प्रश्न पडलो की हिंदी फिल्मी संगिता वांगडा तुका पश्चिमी संगीतूय आवडटा, कशें कितें? ल्हान आसतनाच्यान म्युजीक म्हाजो पप्पा म्हणजे इवन केजीन आसतनाच्यान म्हाका उठयतना म्युजीक लावन उठयतालो. मागीर तेतूर मराठी पदां आयकून आयकून हें जालें, ताका आवडटा आनी तो आयकयतालो आनी मागीर तें एक अशें आवडूंक लागलें. त्या हेतूंतल्यान मागीर अशीच आयकत गेली. हय. पश्चिमी संगीत तुका आवडटा, खूब बरें दिसलें. डॉक्टर मधुमोहन प्रभुदेसाय हांची हांवें इंटरव्यू घेतिल्ली तेन्ना तांणी खूब आवडीची तांच्या वेस्टर्न म्युजीक तांणी आयकल्लो. पूण तांचें टॉपिकूच इतलें हें आशिल्लें की म्हाका हो प्रश्न विचारूंक मेळ्ळो ना, आज तुका विचारलो. एनीवे, एक 5 मिनटां आमच्या हातांत आसा. तुज्या आवडीचो प्रोजेक्ट आयज मेरेन तुवें जें कितें केलां ताच्या विशीं तुका सांगन दिसता? जेन्ना जाली ताका थोडीं वर्सां तो एक बरो प्रोजेक्ट आसा. आर्किटेक्ट भालचंद्र वागळे तेंच्या बरोबर हांव काम करतालें तेन्ना तो प्रोजेक्ट आसलेलो चालू आनी खूब फास्ट सोंपयल्लो आमी. इट इज गोवा म्युजीक स्कूल म्हणून आसा पर्वरेन, इंटिरियर्स केल्ले तेजे. सो तातूर आमी असो एक कॉन्सेप्टान हें केलें की
गोवाचो एक असो हे दिसपाक जाय. सो भितर सरताच आमी असो आर्च कसो दिल्लो, चर्चींग बी आसता पळय तो फुडलो एलिवेशनान त्या हेतूर. मागीर भितर वयतकूच कसो एक एक्सपिरियन्स क्रिएट जावपाक जाय तो त्या स्पेसीन एक करपाक मेळ्ळेलो. आनी मेन म्हटल्यार क्लायंटाचें हें आशिल्लें की तांकां तांबडोच एक हे जाय हायलायट करपाक. ओके. म्युजीक इन्स्ट्रुमेंट लायतलीं जाल्यार भिंतींचेर, जाल्यार मागीर आमी आनी एक सॉफ्ट अशें लायता न्हू वण्टींचेर गिटारां बी, जाल्यार सॉफ्ट जाय न्हू, नाल्यार आपटून आपटून ती पिड्ड्यार जाता. मागीर आमी एक अप्रोच असो केलो की तातूंत जे कार्पेट जमनीर घालता आमी फिनीश हे करताना थोड्या फ्लोरिंगान, तें आमी चिंतलें की काय ते वण्टीर लावन पळोवया. आनी ते मागीर इतले सुंदर दिसपाक लागले बिकॉज ते एक सॉफ्ट लँडींग जालें ते इन्स्ट्रुमेंट्स खातीर, दिसपाकूय सुंदर. त्या बरोबर लायटिंगूय आमी अशी दिली की ताजेरूच फोकस जाता. तेतूर क्लासरुम्सूय आसलेली, तेतूर धाकटी भुरगीं येतालीं. इवन इफ हो स्पेस असो रेडान सुद्दां गेलो, मेजर वायट आशिल्लो आनी फक्त त्या कुडक्याकूच रेड दिलो. सो हो कलर प्ले खूब इम्पॉर्टंट जाता मागीर डिझायन करतना. आनी जे क्लासरुम्स आसलेले तांकां मागीर आमी सॉफ्ट पेस्टल्स कलर दिले, सो दॅट एक असो ल्हान भुरगीं येतात न्हू शिकपाक, एक असो स्मॉल टच कसो. थोड्या भितर सांगपाचें म्हणजे तुजो हो संगीत स्कूल, हय. म्युजीक स्कूल तुजो आवडीचो आवडीचो प्रोजेक्ट. सोहा, आमच्या कडेन मगो एक 2.5 मिनटां आसा. सो म्हाका तुका आनीकूय एक प्रश्न विचारपाचो आशिल्लो की तुजो ड्रीम प्रोजेक्ट बी कितें आसा काय म्हणून. ड्रीम प्रोजेक्ट जाल्यार म्हाका दिसता म्हाजेंच घर ओके. जें हांव बांदतलें, तो म्हाजो ड्रीम प्रोजेक्ट आसा. सो तुका मना पासून शुभेच्छा तुज्या धन्यवाद. घरा खातीर. आनी आतां वता वता आमच्या आयकुप्या खातीर तुजी मॅसेज, तुजो संदेश. संदेश दिवपाचो म्हटल्यार की अशे खुबदां अशे इन्सिडंसीस येतात लायफान की अशें दिसता, भंय दिसता, करूशें दिसना आनी अशें दिसता जावचेंच ना, गिव अप करूशें दिसता. म्हणजे खुबदां जाता अशें, जाल्यार तें न करता एक फेस करून पळोवपाची ती सिच्युएशन कशी कितें जाता ती. हें हांव आमच्या कॉलेजीन शिकलें आर्किटेक्चर स्कुलान. कारण की अशें जाता की प्रोजेक्ट आमी करता, आमी डिझायन करता, जावं इवन आतां सुद्दां करता, आनी खुबश्या फावटी क्लायंट म्हणटा की फुडें पावून की ना हें करपाचें ना, दुसरें जाय कितें, जशें तुमी विचारलें हो क्लायंट घेवन येता, तेन्ना ती एक अशी आपली स्पिरिट्स डावन करप ना, जावं परत स्टार्ट करप, स्वता खातीर 2 मिनटां दवरप की ही इमोशन फील करपाचें, अरे अशें जालें, आसूं न्ही, जालें तें, आतां फुडें कितें करूं शकता, ह्या स्पिरिटानूच फुडें वचप सदांच. तुवें जें कितें केलां तें जर कोणाक आवडलें ना जाल्यार ताजेर परत प्रयत्न करपाची तुवें तांक दवरपाक जाय, हय. जिद्द दवरपाक जाय, गिव अप करप ना. सो सुंदर अशी ही तुजी मॅसेज सोहा आमच्या आयकुपी भयणी खातीर आनी प्रत्येक आयकुप्याक की प्रत्येक गजाल तुमी करत रावात, तातूंतल्यान बरेंच येतलें. सुहाबाय, परतून एकदां तुका आकाशवाणी परिवार म्हजे सगळे आयकप्यांच्या वतीन धन्यवाद. तुवें वेळान वेळ काडून हांगा आयलें, तुज्यो फिलिंग्स, तुजे अनुभव सगळे शेअर केले आनी तुका वता वता शुभेच्छा. तुका खूब खूब देव यश दिवं. धन्यवाद. तुमकांय धन्यवाद म्हाका आपयल्या बद्दल.